एक क्वेश्चन घातलेलो त्या क्वेश्चनान जे वेस्ट मॅनेजमेंट आतां वेस्ट मॅनेजमेंट म्हटल्यार कितें आतां वेस्टाचेर खूब कितें उलयता आमी पण ज्या लेवलाचेर वेस्ट जे क्लियर जावपाक जाय जावं डंपिंग जाता हें जायना सो आमी क्वेश्चन घातलो हांव स्पेसिफीक एक पयलो क्वेश्चन हांव मिनिस्टराक विचारपाक सोदतां कित्याक तुमी मागीर परत परत म्हणटाले तुमी कितें करता इफ द GWMC has paid contractors namely CDC Center for Development Communication Trust to collect all dry waste from all village panchayats and institutions around the state, then why Goa is flooded by plastic waste, and when CWMC has an app-based platform for waste collection within 48 hours, does this means the app platform has failed? Simple. Yes. Or platform app platform तो fail झाला का answer दे मग. What is your question actually? Whether your app has failed. Sorry? Illegal जी garbage dump जाता. No, any all over specific, Goa, no, all over Goa illegal garbage dump जाता आणि तुम्ही एक app काढला. You are talking okay? about garbage dumping एका लागून app काढला आणि 48 hours भितर आम्ही तेजेर solution हाडटले म्हणून तुम्ही mention केला आणि platform दिला. So वो platform सारको चलता काय कितें? Because sir, as far as the Goa Waste Management Corporation is concerned, we have got basically these 3 contractors. I think I have already given the same. Yes. Okay. And GWMC collects waste as per the request received by the village panchayats. So as and when we receive any request from the village panchayats, that's the time GWMC collects the waste. So, Speaker sir, reply. एक मिनिट एकूच ॲड करता हांव. स्पीकर सर, सगळ्यो ग्रामपंचायती आनी म्युनिसिपालिटी हांची स्वताची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा वेस्ट कलेक्शन करप, ओके, वेस्ट सेग्रिगेशन करप, वेस्ट सगळे प्लास्टिकचे एकी कडेन करून मागीर आसा तशें आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक दिवप आनी थंयच्यान ते कलेक्ट करतात. पूण तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा सगळ्या जाणांनी आनी ताच्या खातीर सरकार तांकां वेगळे फंड्सूय दिता म्हणजे वेस्ट कलेक्शन करपा खातीर. ताज्या भायर आमच्यो म्हणजे फॉर एक्झाम्पल द सालिगांव वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आनी काकोडा वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट हेंची ज्युरिडिक्शन्स आसात. ह्या ज्युरिडिक्शनांतलो वेस्ट जो आसा पळय न्ही हे कंप्लिटली दोनूय प्लांट जे आसा हे आमचे कलेक्ट करतात. म्हणजे कोस्टल बेल्ट पूर्णतः नॉर्थ आनी सावथांतले जे आसा पळय न्ही तेंची एक ज्युरिडिक्शन आसा तितूंतलो सगळो ते वचून हाडटात आनी हे अपडेट करीत आसतात. म्हणून आतां खंयसरूय बी म्हणजे प्रत्येक जाण खंयसरूय काडटात वेस्ट आनी हाडटात आनी कोणूय म्हणजे बरेचशे कॉन्ट्रॅक्टरूय आसात जे थोड्या हॉटेलां कडेन एटॅच्ड आसात ते हाडटात आनी वेस्ट काडटात आनी गांवांनी उडयतात खंयसरूय. नो डावट आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन खूब बरें काम करता बट तेणी जशें म्हटलें म्हणजे ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ द पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटी तशें जर आसत जाल्यार आयजूय बी आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन थंयसली वेस्ट येवन जी आसा ती व्हरता.